आज म्हजी सिग्नेचर रेसिपी चिकन कटलेट कशी करचे म्हण तुमकां हांव दाखयतां। पयलें एका तपलांत 1 kg चिकन उकडचें। चिकन उकडटना हांव सांगातास 500 grams बटाटे सांगाता शिजयतना इल्लें मीठ घालचें आनी इल्लें गरम मसालाय होल गरम मसाला चक्के लवंग या तिखे पानी घालयेत। पूण हांवें लास्टाक गरम मसाला पिठो घाला ताकाच हांवें हांगा गरम मसाला घालूना। सो तुमकां इल्लेशें जाय जाल्यार हांगा गरम मसाला घालयेत। आतां बटाटे आनी चिकन ऑलमोस्ट उकडून आयलां पूण आमी एक पाटी थाली ओपन करन ते इल्ले वेळ शिजोवचें। त्या दाळा कितें उदक या सूप आसल्यार तें ड्राय जाता। आतां ड्राय जालें। आतां 2 बाउल्सांत हांव एका बाउलांत पटेटो आनी एका बाउलांत चिकन काडून घेतलां। सो तुमकां चिकन सांगाता पटेटो बॉयल करीचे म्हण कांय ना पूण सांगाता बॉयल केल्ल्यान त्या पटेटोजाकी इल्लें चिकनाचें फ्लेवर वोंडकान घेता। आतां हाडान तावन मांस विंगड करचें आनी मांसाचे पीस मात्र अशें कोसोर करून आनी एका बाउलांत घालचें। हांवें सांगला रितीन चिकन कटलेट केल्यार मस्त टेस्टी आनी डिलिशियस जाता। तुमच्या घरा खंयची पार्टी या गेस्ट या भुरग्यांक तुमी फ्रिजरांत करून दवरून 1 म्हयनो मिसरी यूज करयेत कांय जायना। सो क्विक जावन जेवणाक तुमकां एक सायड डीश जाय जाल्यार हें तुमी तयार करून पयलेंच दवरयेत। एक पटेटो स्मॅशरांत पटेटो बरे करून स्मॅश करा, मिक्सींत घालनाकात। आतां मेन प्रोसेस आमी स्टार्ट करया। हांवें सेम तोपलें मांस उकडलें तोपलेंच काडून गेलां। तातूंत इल्लोसो सूप आनी चिकनाचें इल्लें फॅट सुटिल्लें आसलें। सो तातूंत हांव आतां करून दवरलें शिंदाप भाजून आसा। आतां पयलें पियाव भाजया। पियाव बारीक कोसोर करीचे 1 कोप पियाव हांवें काडून घेतला। तुमचे कडेन चॉपर आसल्यार ह्या रितीन शिंदाप करूंक मस्त इजी जाता। उपरांत हांवें अर्दें कोप लसण काडून घेतली। लसण आनी पियाव इल्लो वेळ भाजून आनी बावून येतना उपरांत कालदें कोप भर आलेसो कोसोर घालचो। तुमी पळयत शिंदाप मस्त फायन जाला। तुमी जिंजर गार्लीक पेस्टी घालयत पूण फ्रेश जिंजर आनी गार्लीक कोसोर करून घाला ताका मस्त टेस्ट दिता। आतां हांवें 8 ते 10 ग्रीन चिल्ली या तर्नी मिरसांग्यो बारीक कोसोर करून घाले। आतां हें बरें बावलां सक्कट शिंदाप तांत तुमी चिकन घालचें। स्ट्रेट करून दवरलें चिकन घालचें आनी बरें करून एक 2 मिनिटां फ्राय करचें। म्हजें चॅनल तुमी लायक फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। तुमकां पुरा म्हजे रेसिपीजाचें नोटिफिकेशन दाखयता। शिंदाप आनी चिकन आतां बरें फ्राय जालां। आतां ताका अक्रेक मिंट लिव्स ह्या वरतलां हांव कालदें कोप आनी अर्दें कोप कोरिएंडर लिव्स या कनपिरपालो तुमी घालून परत इल्लोसो वेळ फ्राय करचें। हें मिश्रण आमकां मिक्सींत इल्लेशें अर्कंड वांटूंक आसा पूण ताच्या पयलें हांव 1 मेजा कुल्यार पेपर पावडर या मिरया पिठो तुमकां चड तिखसाण जाय जाल्यार 1.5 मेजा कुल्यार घालचें आनी 1 कुल्यार गरम मसाला पिठो घालचो। जर तर तुमी मांस उकडटना गरम मसाला घाला जाल्यार हांगा घालची गरज ना। परत एक पाटी मिक्स करा आनी कंप्लीट निवळ्ळ्या उपरांत हें मिश्रण मिक्सींत अर्कंड वांटून काडचें। हे कटलेट्स तुमी बर्थडे पार्टीज या ल्हान ल्हान जेवणाक या बेकरीनी सेली करयेत। एका कटलेटाक 20 ते 25 रुपये तुमी चार्ज करयेत। आतां हें वाटिल्लें मिश्रण आनी एका बाउलांत काडचें। बाउल इल्लेशें वायड आसा जाल्यार व्हडलें बाउल काडून घेया नातल्यार तुमकां मिक्स करूंक कस जाता। पोटेटो मिक्सींत घालून मिक्स करनाकात तें उदक जाता आनी तुमकां कटलेटां बांदूंक येनात। तशेंच हांवें 1 कोप म्हणसर पियाव मिंट लिव्स आनी कनपिरपालो इल्लेशें हांवें कोसोर करून दवरला। सो तोय हांवें हाका मिक्स करचो। तुमी स्टार्टिंगार शिंदाप करतनाच इल्लो कांड दवरून उपरांत तें हाका मिक्स करचें। सांगातास हांव 1 कोप म्हणसर ब्रेड क्रम्सय घालतां। ब्रेड क्रम्स मस्त इम्पॉर्टंट बायंडींग हाडूंक। 1 kg चिकनाक सुमार 200 ग्रामां तितलें ब्रेड क्रम्स गरज पडटा। आतां मिक्स करूंक हांव 1 कप ब्रेड क्रम्स काडून घेतां। 1 kg चिकनांत 40 कटलेट्स जातात। सो तुमकां एक पाटी तुमी करून दवरल्यार तुमकां 1 म्हयनो मिसरी तुमी यूज करयेत। आतां हांवें ब्रेड क्रम्स घाले। ब्रेड क्रम्स घालून परत बरें करून मिक्स करा।
ब्रेड क्रम्स मिक्स करून जाल्या उपरांत इल्लोसो वेळ सोडचें, एक 5 ते 10 मिनटां सोडचें. उपरांत कटलेटां शेप करचें. पळया हांगा ब्रेड क्रम्स बरे मिक्स जायचे. हाताक इल्लेशें तेल पुसचें आनी कटलेट्स तयार करचे. सो पयलें कटलेट्स करूंक एक राउंड बॉल करचें. लाडू केल्ले बरेस राउंड बॉल करचें आनी उपरांत 2 हातां मदें दवरून लायट प्रेस करचें. इतलेंच आनी सायड इल्लेशें फुटान घातल्या बरी ह्या रितीन शेप करचें. आनी एक कटलेट हांव तुमकां करून दाखयतां. ही म्हजी बेस्ट रेसिपी. तुमच्या घरांनी एक पाटी तुमी ट्राय करा आनी म्हाका कमेंट्सांत तुमकां कटलेट्स कशे लागले म्हण म्हाका सांगा. ह्याच रितीन हें मिश्रण काबार जावचे मिसर कटलेट्स फस्ट करून दवरा. हांवें सांगल्या बरी 1 kg तुमकां 40 कटलेट्स तयार जातात. आतां ह्या कटलेट्सांक आमी क्रम्साचें कोटींग दिवया. एका प्लेटींत तांती बीट करून दवरा आनी एका प्लेटींत क्रम्स स्प्रेड करून दवरा. फस्ट कटलेट तांतयांत लोळोवचे, उपरांत क्रम्सांत लोळोवन तें आमी कुशीक काडून दवरचें. जर तर तुमी इमिडियेटली फ्राय करतात जाल्यार परत एक पाटी ताचे सायड मात्र तांतयांत बुडोवन तें फ्राय करचें. तें हांव लास्टाक दाखयतां. पूण हांवें केदाळे कटलेट्स 1 दिसा पयलें तयार करून दवरचें जाल्ल्यान हांव ह्या रितीन तयार करून एका बॉक्सान घालून फ्रिजान दवरतां आनी दुसऱ्या दिसा तें हांव भाजचें. एका बॉक्सांत सोबीत करून एका वयर एक ह्या रितीन तुमी नीटली दवरल्यार कटलेट्स पाड जायनात. तुमी नेक्स्ट डे यूज करचे जाल्यार तुमी फ्रिजान दवरयेत. पूण तुमी लेटर केदाळा म्हणी यूज करचें जाल्यार तुमी फ्रिजरांत स्टोर करचें. तुमकां कितली कटलेटां जाय तितली कटलेटां डिफरंट बॉक्सांत घालून दवरा आनी एक पाटी तुमी फ्रिजरांत पुरा बॉक्स काडलो जाल्यार ते पुरा कटलेट्स तुमी फ्राय करा. कटलेट भाजचे पयलें कटलेटाचे सायड एक राउंड ह्या रितीन तांतयांत बुडोवन उपरांत तें फ्राय करचें, नातल्यार ताजे सायड सुट्टा. तेल बरें तापल्या उपरांत कटलेट्स फ्राय करा आनी गॅस मिडियम फ्लेमाचेर दवरा, नातल्यार पोंत लागचे साध्यता आसा. कटलेट्स ओवर फ्राय जाल्यार तें खावंक बरें जायना आनी प्रेजेंट करूंकय बरें जायना. सो गॅसाचें फ्लेम तुमी सांबाळचें. भितरलें मिश्रण ऑलरेडी आमी कूक केलां जाल्यार हें चड वेळ कूक करची गरज ना. कुशीन भाजल्या उपरांत तें ह्या रितीन तुमी उलटा करून आनी एका सायडीर तुमी फ्राय करचें. परत 1 मिनिटा उपरांत तुमी तें काडून टिश्यू पेपरार ताजें तेल ड्राय करूंक तुमी टिश्यू पेपराचेर घालचें. कटलेट्स फ्राय करूंकय चड वेळ लागना, तशेंच खावंकय चड वेळ लागना. एक राउंड कटलेट्स भाजल्यार विकी काबार जातात. हो व्हिडिओ तुमी पळयल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.